पुण्यस्य च नैव सन्ति हि पापानि पूर्वजन्म कृतानि च मलनिर्मोचनं पुंसां जलस्नानं दिने दिने सकृद्गीतामृतस्नानं संसारमलनाशनं गीतासु गीता कर्तव्या किमन्यैः शास्त्रविस्तरैः या स्वयं पद्मनाभस्य मुखपद्माद्विनिसृता भारतामृत सर्वस्वं विष्णोर्वक्त्राद्विनिसृतं गीता गंगोदकं कंपीत्वा पुनर्जन्म न विद्यते सर्वोपनिषदो गावो दोग्धा गोपालनन्दनः पार्थो वत्सः सुधीर्भोक्ता दुग्धं गीतामृतं महत् एकं शास्त्रं देवकी पुत्र गीतम् एको देवो देवकी पुत्र एव एको मंत्र तस्य नामानि यानि कर्माप्येक्यं तस्य देवस्य सेवा इति गीता महात्म्यम्। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। धन्यवाद माता जी। रिसाइटर्स स्टार्ट करें तो चैप्टर 5 गीता भगवद गीता। हरे कृष्ण। स्टार्ट करता लीला पे स्टार्ट करता। ओम श्री परमात्मने नमः। अथ पंचमोऽध्यायः कर्म संन्यास योग। अर्जुन उवाच संन्यासं कर्मणां कृष्ण पुनर्योगं च शंससि यच्छ्रेय एतयोरेकं तन्मे ब्रूहि सुनिश्चितम्। श्री भगवान् उवाच संन्यास कर्म योगश्च निःश्रेयसकरा उभौ तयोस्तु कर्म संन्यासात् कर्म योगो विशिष्यते। ज्ञेयः स नित्यसन्न्यासी यो न द्वेष्टि न काङ्क्षति निर्द्वन्द्वो हि महाबाहो सुखं बन्धात् प्रमुच्यते। सांख्ययोगौ पृथक् बालाः प्रवदन्ति न पंडिताः एकमप्यास्थितः सम्यक् उभयोर्विन्दते फलम्। यत्साङ्ख्ये प्राप्यते स्थानं तद्योगैरपि गम्यते। एकं सांख्यं च योगं च यः पश्यति स पश्यति। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। संन्यासस्तु महाबाहो दुःखमाप्तुमयो गतः योगयुक्तो मुनिर्ब्रह्मा न चिरेणाधिगच्छति योगयुक्तो विशुद्धात्मा विजितात्मा जितेन्द्रियः सर्वभूतात्मा भूतात्मा कुर्वन्नपि न लिप्यते नैव किञ्चित् करोमीति युक्तो मन्येत तत्त्ववित् पश्यन् शृण्वन् स्पृशन् जिघ्रन् नश्नन् गच्छन् स्वपन् श्वसन् प्रलपन् विसृजन् गृह्णन् उन्मिषन् निमिषन्नपि इन्द्रियाणि इन्द्रियार्थेषु वर्तन्त इति धारयन् ब्रह्मण्यादाय कर्माणि सङ्गं त्यक्त्वा करोति यः लिप्यते न स पापेन पद्मपत्रमिवाम्भसा। हरे कृष्ण। श्यामला कामत माता जी असं म्हणता म्हणता ऐकत ना वय माता जी ऐकत
5th chapter 11th श्लोकम 5th chapter 11th श्लोकम इकरवे श्लोक म्हणता सॉरी अनम्यूट झालं कायेन मनसा बुद्ध्या कैवलेन्द्रियैर्वपि योगिनः कर्म कुर्वन्ति संगम त्यक्त्यात्मशुद्धये युक्त कर्म फलं त्यक्त्वा शान्तिमाप्नोति नैष्ठिकीम् अयुक्तः कामकारेण फले सक्तो निबध्यते सर्वकर्माणि मनसा संन्यासास्यस्ते सुखं वशी नवद्वारे पुरे देहि नैव कुर्वन्न कारयन् न कृत्वत्वं सकर्माणि लोकस्य सृजति प्रभुः न कर्मफल संयोग स्वभावस्तु प्रवर्तते नादत्ते कस्यचित् पापं न चैव सुकृतं विभुः अज्ञानेनावृतं ज्ञानं तेन मुह्यन्ति जन्तवः। हरे कृष्ण। सॉरी फॉर म्यूटिंग, ಸ್ವಲ್ಪ म्यूट करताने झालं, सॉरी, थैंक यू। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। ज्ञानेन तत्तदज्ञानम् येषां नाशितमात्मनः तेषामादित्यवद् ज्ञानं प्रकाशयति तत्परम् तद्बुद्धयस्तदास्तानः सन्निष्ठास्तपरायणाः गच्छन्त पुनरावृत्तिं ज्ञाननिर्धूतकल्मषाः विद्या विनय संपन्ने ब्राह्मणे गविहस्तिनि शुनि चैव श्वपाके च पंडिताः समदर्शिनः इहैव तैर्जितः सर्गो येषां साम्ये स्थितं मनः निर्दोषं हि समं ब्रह्म तस्माद् ब्रह्मणि ते स्थिताः न प्रहृष्येत् प्रियं प्राप्य नोद्विजेत् प्राप्य चाप्रियं स्थिरबुद्धिर्सम्मूढो ब्रह्मविद् ब्रह्मणि स्थितः। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। बाह्यस्पर्शेष्वसक्तात्मा विन्दत्यात्मनि यत् सुखं स ब्रह्मयोगयुक्तात्मा सुखमक्षयमश्नुते ये हि संस्पर्शजा भोगा दुःखयोनय एव ते आद्यन्तवन्तः कौन्तेय न तेषु रमते बुधः शक्नोति हैवैः सोढुं प्राक्यरीरविमोक्षणात् कामक्रोधोद्भवं वेगं स युक्तः स सुखी नरः योऽन्तः सुखोऽन्तराराम सतान्तर्ज्योतिरेव यः स योगी ब्रह्मनिर्वाणं ब्रह्मभूतोऽधिगच्छति लभन्ते ब्रह्मनिर्वाण मृषय क्षीणकल्मषाः छिन्नद्वैधायतात्मानः सर्वभूतहिते रताः। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। काम क्रोध वियुक्तानां यतीनां यतचेतसाम् अभितो ब्रह्म निर्वाणां वर्तते विदितात्मनां स्पर्शान् कृत्वा बहिर्बाह्यां चक्षुश्चैवान्तरे भ्रुवोः प्राणापानौ समौ कृत्वा नासाभ्यान्तरचारिणौ यतीन्द्रियमनुबुद्धिर्मुनिर्मोक्षपरायणाः विगतच्छा भयक्रोध यः सदा मुक्त एव स भोक्तारां यज्ञतपसां सर्वलोकमहेश्वरं सुदृशं सर्वभूतानां ज्ञात्वा मां शान्तिमृच्छति। ओम तत्सदिति श्रीमद्भगवद्गीतासु उपनिषत्सु ब्रह्म विद्यायां योगशास्त्रे श्रीकृष्णार्जुन संवादे कर्म संन्यास योगो नाम पंचमोऽध्यायः। ओम श्रीकृष्णार्पणमस्तु। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। धन्यवाद आयचे सकट रिसाइटर्स मंगलाचरण सांगून आयचे सेशन स्टार्ट करूया। ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपः कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकम्। वन्देऽहं श्रीगुरो श्रीयुतापदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च
श्रीरूपं सागरजातं सहगण रघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं श्रीकृष्ण चैतन्य देवं श्रीराधा कृष्णपादान् सहगणा ललिता श्रीविशाखान्वितांश्च। हे कृष्णा करुणा सिंधो दीनबंधो जगत्पते गोपेशा गोपिका कांता राधा कांता नमोस्तुते। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। नमो महावदन्याय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नाम्ने गौरद्विषे नमः। नमः ओं विष्णुपादाय कृष्ण प्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्ति वेदांत स्वामिनीति नामिने। नमस्ते सरस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देश तारिणे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैता गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे। सकळ बांधव वैष्णव बांधवांक आयचे गीता महात्म्याचे 5th चॅप्टराचे गीता सुबोधनी बेस्ड क्लास सेशनाक स्वागत असा। आयचे आमगेल 5th चॅप्टराक आमगेले आम सांगून इच्छिते सची हिज ग्रेस राधा कृष्ण रसार्ण प्रभुजी हांनी हांगेल परिचय ಒಟ್ಟು लोकांक सामान्य जीवन आसा हे कोंकणी बेस्ड प्लॅटफॉर्म अंतू भागवत पुराण कोंकणीतू बट एक सांसे किरू परिचय दिवचाक इष्ट करता। आणि मूलतः सिरसी उत्तर कर्नाटकून आणि परमपूज्य जयपताका स्वामी महाराज तुलन इनिशिएशन घेतले आणि 2011 तुलन कृष्णा कॉन्शियसनेस प्रॅक्टिस करते असाची आणि दुबई देशांतू वर्क करते असाची तशी मिडल ईस्ट रिचिंग अंतू आणि भाग घेताची आणि आमगेल भागवत पुराण कोंकणीतू नॉर्मली जाऊन एवरी सेशन मोस्टली सेशन्स घेता जोताची। आज आमका 5th चॅप्टराचे कर्म संन्यास योग आमका प्रभुपादजीन इंग्लिश अंतू ट्रान्सलेशन कर्मयोगा एक्शन इन कृष्णा कॉन्शियसनेस या चॅप्टराचे समरी सांगचे होते सची। प्रभुजी का हरे कृष्ण महामंत्र सांगून स्वागत करूया। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे। प्रभुजी तुम स्वागत असा। ओव्हर टू यू। हरे कृष्णा। थैंक यू प्रवीण प्रभुजी। अति सुंदर जाऊन हे कृष्णा भागवत पुराण कोंकणी ग्रुप की तसा अति सुंदर जाऊन हे भगवत गीता वाचन नंतर बी भगवत गीता सुबोधिनी हे एक नवीन कन्सेप्ट हाडणं अध्याय 5 पर्यंत आयलं तर सो थोडे इतले यात्रा संगती तुम्ही सांगाल तशी आम्ही जोडणं असले मी ते सुमार क्लासाक आमकां अटेंड जावचे जाते ना आणि संगतीक आम्ही थोडेसे शास्त्रीक स्टडी म्हळ्यार भक्ती वैभवी करते आसता सो अशें बेगीन बिजी। सो आयचे चॅप्टर कितें आसा सारांश म्हळ्यार ऑलरेडी चॅप्टर तुमी ಒಟ್ಟು अंडरस्टँड केले आसा। हे मस्त श्लोक ना हे चॅप्टरांत ಅಲ್ಲಿ 29 श्लोक आसा जाल्यार अति इम्पॉर्टंट श्लोक म्हळ्यार अध्याय 3 अंत कर्मयोग तदनंतर ज्ञानयोग आणि आता कर्मयोग विथ कृष्ण कॉन्शियसनेस कृष्ण प्रज्ञे अशी सांगले आसा। सो शुरू करचे पहिले सगळ्यांक स्वागत करता सगळे वैष्णव बांधव आणि भगिनीक तांगेल चरणात मागेले सागर प्रणाम आणि गुरु महाराजांक आणि शिक्षा गुरूंक याद करतेचे आयचे सेशन सांगचे आणि जस्टिफाय करचे म्हळ्यार हांव कसं सांगता ते ताजे ट्रुथफुल वट लोकल मनांत वचे तशी जाऊ म्हण सांगून कृष्णाले घरचे डीटी लड्डू गोपाल जी गौर सुंदर निताय चंद्र चरणांत बी नमस्कार करतेच्या मागेले क्लास स्टार्ट करच्याक इच्छ करता। मूकं करोति वाचालं तं पंगुं लंघयते गिरिं यत्कृपातमहं वन्दे श्रीगुरुं दीनतारिणं परमानन्दमाधवं श्रीचैतन्यम्। ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम भगवते वासुदेवाय। हरे कृष्ण। प्रभुजी मागेल स्क्रीन दिसते असवे शेअर होय दिसते प्रभुजी दिसते असणे प्रभुजी। सो सगळ्यांक स्वागत आईचे भगवत गीता सुबोधिनी
हरे कृष्ण. सो सगळ्यांक आयचे भगवद्गीता सुबोधिनी हांतू भितर स्वागत. अध्याय 5 आता सुंदर जावन म्हणटा लोकांना श्लोक वाचले आणि श्लोकाच बद्दल बी एक्सप्लेनेशन दिले आसा. अशें इनफॅक्ट हे भगवद्गीता सुबोधिनी कोण बरयले आसा गौरांग दर्शन दास तांगेले बुकी हांवें वाचले. तातूंत बी जास्त ना, एक 3 पेजांत तांणी समरायज केला पुरा. जाल्यार हांवें तातूंतल्यान थोडे पॉइंट काडून बेगीन इलॉबरेशन करच्याक इच्छा केला. सो स्टार्ट करूया आमी. सो चॅप्टर 5 कर्म योग, ऍक्शन इन कृष्णा कॉन्शियसनेस. हाका संन्यास योग सुद्धा म्हणले आसा. कित्याक म्हळ्यार संन्यास म्हणले एक वर्ड आसा, हे अति रिनाउन्स वर्ड. म्हळ्यार मनुष्य चातुर्वर्ण मया शिष्टम गुण कर्म विभागशा. 4 वर्ण कित आसा तातूंतले हायेस्ट वर्ण कित आसा हे संन्यास आश्रम, संन्यास आश्रम. हातूंत भितर मनुष्य कितें जाता, पहिले सांगले प्रकार कलियुगांत एक 100 वर्ष कोणी वांची उरल्यार एक 75 नंतर प्रत्येक जीवीन म्हळ्यार स्पेशली कोण वानप्रस्थ वता. आता कलियुगान न्ही जाल्यार पयले युगांत कोण वानप्रस्थ वता आनी कंपल्सरी वानप्रस्थांत रावून ऑस्टिनिटी करना, नंतर संन्यास म्हळ्यार कंप्लिटली रिनाउन्स. वनांत वचून कंप्लिटली रिनाउन्स जावन तांणी भक्ती म्हळ्यार नवविध भक्ती कितें आसा तातूंत लास्ट स्टेजाक पावच्याक प्रयत्न करताले. अशी मस्त लोक आसता. सो हांगा कर्मयोग, कर्म देवान अशी म्हणले आसा की कर्म करनाशी उरचें ना. आमी भगवद्गीताचे सार घेतल्यार 5 वस्तू आसा. तातूंत एक कर्म, बाकी खंयचे परमात्मा, जीव, नंतर प्रकृती आणि काल हे आमकां काही करचे ना. हे आपणाले चक्रा प्रकार वता. कोण एक कृष्ण भगवान मात्र राबू शकता. अशी उल्लेख आसा खंय खंय की केन्ना कृष्ण द्वापर युगांत आयलो तेन्ना 3 पटी ताणें समयाक स्टॉप केले, अशी कुरुक्षेत्र वारांत. सो एक कृष्ण सोडल्यार आनी कोणाकी हे समय काल कित्याक म्हळ्यार ओट्टू आयले. कृष्णा लोकांत काल ना, जाल्यार हे मृत्यू लोकांत कालचक्र कितें आसा, कालचक्राच्यान कोणी भायर येवचे येना. ओट्टू लोकांक कालचक्रा भितर उरता. सो तशी हांव एक कर्म करचे मात्र आमकां कर्मण्येव अधिकारस्य, कर्म करचे मात्र आमकां एक अधिकार आसा, बाकी खंयचे अधिकार ना. आणि तो कर्म आमी कशी करता म्हणगेन हे हो चॅप्टर सांगता. अशी अति इम्पॉर्टंट चॅप्टर. हातूंत भक्ती फर्स्ट टाइम भक्ती म्हळ्यार ज्ञान कितें आसा, ज्ञाना बद्दल बेगीन बॅकग्राऊंड दिवच्याक हांव इच्छा करता. हांगा बॅकग्राऊंड कसं की म्हळ्यार 14वे चॅप्टरांत लास्ट श्लोकांत कृष्ण कसं सांगता, one who acts in devotional services renounce the fruit of his action and whose doubts have been destroyed by the transcendental knowledge. कित्याक म्हळ्यार हे ध्यान योग 4th chapter. He is situated actually in self, thus he is not bound by the reaction of the work. हांगा सांगता आसा की एक पटी ज्ञान आयले नंतर मनुष्य कितें जाता, अशी कार्य करती की तागेले ओट्टू डाउट म्हळ्यार हे करू की हे कर न्ही की तसलो डाउट की जाता कंप्लिटली डिस्ट्रॉय जाता. आणि तो रिनाउन्स म्हळ्यार संन्यास, रिनाउन्स फॉर्माक वचच्याक ही इज प्रिपेर्ड नाव. कित्याक की ही नोज इट दॅट अनलेस एंड अंटील रिनाउन्स पर्सन विल नॉट अचीव कृष्णा. तशी हांव ना तो ताणें खंयची कार्य करता. एक साधू संन्यासी प्रत्येक समाजाक, आमगेल्या समाजाक एक गुरु म्हणटा. तो गुरु कितें करता, तो गुरु अशी मॉनिटर करतात की म्हळ्यार बेगीन बॅकग्राऊंड दिता आसा की ही इज अ पब्लीक प्रॉपर्टी. ही डजंट डू एनीथिंग फॉर हिमसेल्फ. तागेलें कार्य कसलें तीर्थाटन करचें. एक पटी संन्यासी आयले नंतर तो खंयचे एक जाग्यार मस्त दीस राबना, तो जाल तितले फिरते वता. कित्याक म्हळ्यार एक पटी एक जाग्यार राबल्या नंतर आमकां अटॅचमेंट येता, मोह येता. तशी आमी डिटोरेट जाता. तशें साधू संन्यासी कितें जाता, तांणी रिनाउन्स उरतात. खाली वर्षाक 2 महिने जे चातुर्मास्य कितें म्हणटात ते 15 दिवसाचे एक मास, अशी 4 मास मात्र तांणी एक कडेन स्टेशन जावन उरना, तांणी तीर्थाटनाक वतना आनी तांणी अक्युमुलेट केल्ले कितें ज्ञान आनी कितें पुण्य हे आसा ते पुरा समाजाक वितरण करतात. अशें ना आमगेल्या समाजांत आमी पळयलां केन्ना चातुर्मास जाता, चातुर्मासाक पयले स्वामी एक 5 वर्ष 10 वर्ष तांणी ऑलरेडी तांगेले ठरले उरता की अमके अमके जाग्यार. आनी प्रति गांवाचे कितें मुखिया आसा
जाऊ एक टेम्पलचो हे आसा तांणी वचून घेन निवेदन करता स्वामी की चातुर्मास तुम्ही हे वर्ष आमगेल गांवांत करा. आता करोना नंतर आम्ही पळयलें की गोकर्ण मठा स्वामीन कितें केलें कुमठांत 100 दिवस वास्तव केले. म्हळ्यार एक 2 वर्षाचे म्हळ्यार 365 700 डेज नंतर ही वॉन्टेड टू बी लायक एक जाग्यार उरना चातुर्मास जाल्या नंतर तांणी पुरा पर्यटन केलें. म्हळ्यार कितले गांव आसा ती थंय पर्यटन करना लोकांक हे. सो सांगचे तात्पर्य अशें की म्हळ्यार की संन्यास योग कितें आसा अति उत्तम योग. खंयचे मनुष्य संन्यास स्टेजार पावता ताका मुक्ती 100% गॅरंटी म्हणून हे हातूंत भितर सांगले आसा. जाल्यार ताजे संगतीक एक संन्यासी ना कृष्ण भक्ती केला जाल्यार ही इज नॉट अ संन्यासी. हे कृष्ण अंडरलायन करून सांगते आसा. कित्याक रिनाउन्सिएशन कितें आसा व्हेरी गुड है मुक्तीक पावता है जाल्यार रिनाउन्सिएशन विथ कसं म्हणटा ताका भक्ती आसा. भक्तीन कृष्ण कॉन्शियसान काम करता कितें आसा एक्शन इन कृष्ण कॉन्शियस that is the highest one. like no कर्म योगांत हे अति उत्तम. रिनाउन्सिएशन बी उत्तम जाल्यार हे दोन्ही रिनाउन्सिएशन आणि एक्शन इन कृष्णा कॉन्शियस दोन्ही मुक्ती घेऊन येता. जाल्यार एक्शन इन कृष्णा कॉन्शियस आसा दिस इज हायेस्ट अशी म्हणजे ना हे हातूंत भितर सांगलेले आसा. सो आमी स्टार्ट करूया चॅप्टराचे सान ओवरव्यू दिवच्याक प्रयत्न करता. एक सेकंड. ओके सो हांगा आमी जस्ट हांवें सुबोधिनीच्यान ओवरव्यू काडन एक कसं म्हणटा ताका एक संक्षिप्त जावन सांगया म्हणून एक हे चार्ट घाला. सो हातूंत हांव एक पटी कितले 29 श्लोक आसा ताजे तात्पर्य जस्ट एक डिस्कस करना खडेर मुखार वचच्या इच्छ करता. सो हांगा फर्स्ट कितें श्लोक आसा तातूंत भितर अर्जुन कृष्णाक विचारता की हे कृष्णा तू म्हाका पयलीं सांगलें की कर्म म्हळ्यार 3rd चॅप्टर कर्म कितें आसा आमी सोडका आनी आमी नंतर भक्तीपूर्वक भक्तियुक्त कर्म करका म्हण सांगलें आसा. सो कर्मच्यान रिनाउन्स म्हळ्यार कर्म सोडचे आणि नंतर भक्तियुक्त कर्म हे दोन हातूंत खंयचे श्रेयस म्हळ्यार खंयचे हायेस्ट हे म्हाका तू सांग म्हणजे ना फर्स्ट श्लोकांत अर्जुन कृष्णाक विचारता. आणि तातूंत भितर कृष्ण कसं सांगता कृष्ण सांगता की कर्म संन्यास ಮತ್ತು भक्ती कर्म हे दोन्ही कितें आसा हांव एक्सप्लेन केलें तशी हे दोन्ही तुका मुक्ती घेवन वता. जाल्यार हातूंत भितर भक्ती भितर उरगेन कार्य करचे ते अति उत्तम. हातूंत कन्नडान सांगलें आसा की दोन्ही हातूंत भितर भक्ती सेवेंत उरगेन कार्य करचे कितें आसा संन्यासाकिंत अति उत्तम अशें म्हणून आमी पळया. आमगेले गुरु कितें आसा तांणी कितें करता तांगेले संन्यास हे फॉलो करते तांणी कृष्णान सेव सोडना. तशें तांकां एवरी डे तांगेले गुरून दिल्ले जावं परंपरेच्यान आयिल्ले कितें भिटी आसा. फॉर एक्झाम्पल गोकर्ण मठांत कितें वीर विठ्ठल आसा ते वीर विठ्ठलाक तांणी 100% 24/7 एवरी डे मॉर्निंग उठून घेवन तांणी ते तांकां न्हावन थंड उदकान न्हावन तांणी करता. एक हाजेचे पयलेचे गुरु कितें आसा विद्याधर स्वामी तांणी गंटकी यात्रा पर्यंत गेले. जाल्यार खंयचे यात्रा वचा कितले क्लायमेटीक कंडिशन हे सायड ते सायड उरू जाल्यार तांणी ताजेच्यान विमुख जावचे येना. सो कृष्णाल सेव करचे अति इम्पॉर्टंट. कृष्ण कॉन्शियस जावन सेव करचे अति इम्पॉर्टंट. तसले एक गुरु कितें आसा तो ही इज अ बेटर पर्सन ही इज अशें म्हणून कृष्णान सांगते आसा. तदनंतर मुखारच्या श्लोकांत कृष्ण मुखार सांगते आसा की कर्म केल्या नंतर आमकां ताजेचे एक रिझल्ट येता. कर्माचे एक रिझल्ट येता जाल्यार संन्यासी कितें आसा हाजेचे अपेक्षा करना ताजेचे तिरस्कार बी करना. खंयचे एक कर्म केलें ताणें ते कर्मान कसले बॅड इफेक्ट आमी नॉर्मल मनुष्य कितें करता आमी कर्म अशी करच्याक प्रयत्न करतात की ते कर्मान आमकां श्रेय जावका म्हण आमगेले हे इच्छा उरता. प्रत्येक कर्म आमी खंयचे वायट जावका म्हण खंयचे कर्म करच्या वता बरे जावका म्हण करच्या वता. जाल्यार कृष्णाल प्लॅन प्रकार एक पडी ते रिवर्स मारता एक पडी ते
फलीभूत जायना आम्ही येवजील तशी येवजिल्ली मट्टाक वतना तेन्ना आमी कितें करतात तो कर्म तिरस्कार करतात. तिरस्कार म्हणल्यार कसं करतात मटेरियलिस्टीक वे तुमकां सांगता म्हणून सांगल्यार खंयचे रिझल्ट बॅड येता ते आमी जनरली आमी कितें करतात दुसऱ्या माथ्यार पास ऑन करच्या पळयतात. दिस इज अ ह्युमन टेंडन्सी. मनशाले हे टेंडन्सी उरता. बरे खंयचे कर्म तेजे गुड रिझल्ट हांव कार्मिक लेवलार म्हणटा आसा, आध्यात्मिक लेवलार खंयचे सांगते ना, कार्मिक लेवलार आमी खंयची कर्म करतात तेजेचे बरे रिझल्ट आयल्यार तेजेचे कॉलर हे करच्याक मनुष्य मुखार उरता. हे नॉर्मल मनशाले एक प्रवृत्ती हाजेच्यान जाल्यार साधू संन्यासी कशी उरता तो दोन्ही एकच ताका. खंयची एक वस्तू करीन ताका तेजेन त्रास आयले हे जाले म्हळ्यार तो एक्सेप्ट करता आणि खंयचे एक हाजेन ताका श्रेय आयले म्हळ्यार तेजेन संतोष पडटा. कित्याक म्हळ्यार ताका 100% ताका आसा हे आसा तो खंयचे एक द्वंद्व जावं खंयचे कन्फ्युजनाच्यान मुक्त उरता तो. कित्याक म्हळ्यार ताका उरता सगळे करचे कितें आसा हे परमात्मान. सगळे करचे तो ऐक बंधनांत उरना, सगळे करचे परमात्मान म्हणून गोतुरता ताका अशें तो मुक्त उरता. सो बॅड रिझल्ट येऊ कित्याक म्हळ्यार फर्स्ट तो अटॅच उरना ताका संसार जावं अशी उरता खाली समाज आणि हे समाजा खातीर ताणें बरें करता म्हणल्यार एक आपणाक ताणें कंप्लिटली ताणें रिनाउन्स केल्ले उरता. अशें तो संन्यासी कितें आसा हातूंत भितरच्यान कन्फ्यूज जायना. हे 3rd श्लोकांत सांगलें आसा. त्यानंतर मुखार श्लोकांत 4th श्लोकांत कृष्ण सांगता की हे 1st to 6th श्लोक कितें आसा हातूंत हे कर्मयोग आणि खंयचे हातूंत बेटर म्हणल्यार कशी एकच्यान एक कशी बेटर म्हणजे ना कृष्णान एक्सप्लेन केल्ले आसा. सो 4th श्लोकांत भक्तियुक्त जाल्ले कर्मयोग कितें आसा आणि तदनंतर सांख्य योगा एनालिटिकल स्टडी म्हळ्यार भौतिक जगताचे पुरा तत्व कितें आसा ते धर घेना ताजे बद्दल अनालिसीस कर घेना तातूंतल्यान डिरायव्ह करचे. हातूंत भितर भक्ती आमकां कळ्ळें. भक्ती कोण करता? भक्ती ताका कोतुरता. जीवेर स्वरूप हे कृष्णेर नित्यदास हे भक्त डिवोटी ताका गोतुरता की हांव खाली म्हागेलें कसलें दासत्व हांव ते सोडून कांय ना. तो दास कसो करता? दासान 24/7 कार्य करता. ते कार्य कोणा खातीर करता? मालिका खातीर करता. आणि कोण मालिक तो कृष्ण स्वयं भगवान. हे कन्सेप्ट क्लियर उरता. जाल्यार अनेक एक कन्सेप्ट आसा तातूंत भितर अनालिटिकल स्टडी तांणी कितें करतात फॉर एक्झाम्पल एक झाड आसा झाडाक पुरो अनालिसीस करतात. झाडाचे पान अति सुंदर जावन दिसता, फूल अति थंयच्यान येवचे रिझल्ट कितें आसा सुंदर जाल्यार हाजे फाटल्यान कसो आसा म्हण ते अनालिसीस करतात. तांकां कळटा की हातूंत ब्रांचेस आसत आणि ते ब्रांचेस स्टडी करते एक जाग्यार येता दिश्य मात्र ताका म्हळ्यार थंयचे कितें कसं म्हणटात एक वयर आयिल्ले एक कोंबे कितें आसा कोंब्याच्यान सपोर्टिव्ह जाल्ले कितें हे आसा थंय पर्यंत येतात. तदनंतर ताजी सकलची तांकां दिसना. सो तांकां अंडरस्टँड जाता डिक्केन पळयले तेन्ना हाका रूट आसा. हे रूट कितें आसा हे कंप्लीट झाड जावं रुखाक धर घेवन आसा आणि हे रूट व्हेरी इम्पॉर्टंट. फॉर एक्झाम्पल आध्यात्मिक जगतांत व्हेरी इम्पॉर्टंट खंयचे? व्हेरी इम्पॉर्टंट विष्णू कितें आसा? विष्णू ते आमी सुमार इतले क्लासांत आयकला विष्णू बी 3 विष्णू आसत. सो विष्णू म्हणल्यार कितें आसा तो इम्पॉर्टंट म्हण कळ्ळे नंतर मनुष्य कितें आसा ताजे वयर फोकस जाता. हे अनालिटिकल सेन्स. सो हांगा कसं म्हणटा हे दोन्ही मार्ग कितें आसा हे दोन्ही मार्ग आमकां फल दिता. म्हळ्यार फल म्हळ्यार खंयचे? आमकां लिबरेशनाचे फल दिता अशी म्हण विद्वांस लोकांनी सांगलेलें आसा. सो भक्ती योग आणि सांख्य योग हे दोन्ही आमकां फायनली खंय व्हरता जाल्यार भक्ती योग आमकां डायरेक्टली परमपुरुष कसो आसा थंय व्हरची चान्स म्हळ्यार वैकुंठ जावं गोलोक वृंदावन आणि बाकीचे कितें आसा आमी कृष्णल एफल्जन्स कितें आसा थंय पावू शकतात. जावं जन्म मृत्यू जराव्याधीच्यान आमी मुक्त जावं शकतात आणि तातूंत भितर भक्ती जाल्यार आमी वैकुंठा वचून शांत रसांत उरूं शकतात. सो हे बेसिकली मिनींग ऑफ 4th श्लोकाचे. आणि तदनंतर सांख्य हे कितें आसा हाजेचे एक पटे अंडरस्टँड जावना भक्ती मिश्रित भक्ती केन्ना तातूंत भितर ऍड जाता तेन्ना तो तागेले लेवल कितें आसा एक लेवल वयर वता आणि ते लेवलान तो यथार्थ जावन म्हळ्यार
वस्तू कशी आसा ऍज इट इज, प्रभुपादान सांगलें अशें ऍज इट इज पळोवचें लागता. म्हणून ताका अंडरस्टँड जाता की हे जगतांत, भौतीक जगतांत मुव्हिंग आनी नॉन मुव्हिंग कितें आसा, हे दोन्ही वस्तू भितर परमात्मा हात आसा. परमात्मा नाशी खंयचेय चलना हे म्हणले ताका एक ज्ञान येता. आनी नंतर तो ऍज इट इज पळोवचें लागता ताका. आनी नंतर लास्ट श्लोक कितें आसा, आमचो 6th श्लोक आसा, तातूंत भितर हे तेक्केन कळता तेन्ना तो कितें करता, कर्म सोडच्याक प्रयत्न करता. ಎಲ್ಲ ಬಗೆಯ ಕರ್ಮವನ್ನು ತ್ಯಜಿಸಿ ಭಗವಂತನ ಪೂರಾ कर्म सोडून घेना, खाली भगवंता खातीर मात्र कर्म करच्याक लागता. हे कर्म अशी कर्म केन्नालो मनुष्य केन्नाय सुख जावन उरना म्हणजे कृष्ण 6th सांगता. अशा भक्ती सेवेंत कोण निरंतर जावन उरता तो खंयचे एक द्वंदांत जावं खंयचे एक कन्फ्युजनांत पडनाशी परम प्रभूक 100% तो अचीव करता. म्हणजे हे कर्म संन्यास योगाचे फर्स्ट 6 श्लोक कितें आसा सांगता. सो नेक्स्ट कितें आसा, परफॉर्मिंग निष्काम कर्म. नैष्काम कर्म कितें म्हळ्यार एक कर्म, एक विकर्म आनी एक अकर्म. अकर्म कितें आसा अति टॉप, हे आमी प्रयत्न करता. निष्काम कर्म जो अकर्म हे कितें आसा अति टॉप. विकर्मांक आमी केन्ना वचने. सो हांगा 7 to 16 कितें आसा, 7th परमात्मा हांगा सांगते आसा की कशी एक मनुष्य अति शुद्ध जावं शकता. कोण भक्ती भितर कर्म करता ताका आत्मशुद्धी येता. आनी तागेले आत्मशुद्धी जाल्या नंतर ताका कितें जाता, मनस्सू कितें आसा, मायंड कितें आसा अति डेंजरस वस्तू. हे मायंडा मिती आमी हे संवसारांत वॉन्डर करतात. 3 सूक्ष्म शरीरांत आमी अंडरस्टँड केले प्रकार एक इंटेलिजंट आणि एक माइंड आणि एक इगो, फॉल्स इगो, हे 3 कितें आसा सूक्ष्म शरीर. आमी केन्ना देह पंचभूतात केन्ना देह त्याग करतात, हे 3 आमगेले संगतीक येता. आनी हेंतू भितर मस्त वायट खंयचे, मस्त वायट असले हातूंत भितर मन कित्याक म्हळ्यार 100% कृष्ण अर्जुन बी सांगता भगवद्गीतेंत, हांव म्हागेल्या बाणान हांव विंडाक कंट्रोल करूं शकता, जाल्यार मनाक कंट्रोल करना. आमी लोकांनी एक्सपिरियन्स केला. हांगा बसले करताना कितले तेजे वेग बी आमकां मेजर करचे. 1 सेकंडात अमेरिका, 1 सेकंडात इंडिया, खंय जावं ते वॉन्डर करू शकता मन. खंयचे तेजे एक्सपिरियन्स आसा, जाल्यार खंयचे तेजे वासना आसा, ते वासना प्रकार मन आमकां हांगा थंय घेवन वता. सो अशा आमी कार्य कितें आसा, कर्म कितें आसा, आमी भक्ती भितर कर्म केल्यार हे इंद्रिय म्हळ्यार हे कोण करता, इंद्रिया मिती हे जाता. सो हे इंद्रियाक आमी कंट्रोल करू शकता. आनी हे एक पिटी इंद्रियाक कंट्रोल केल्या नंतर आमी सगळ्यांक प्रिय जाता, सगळे आमकांय प्रिय जाता. आमी वट्टू लोकांक एका नमनी पळयतात. अशी जाल्ले भितर आमी कर्माचे एक बंधन आसा तातूंत आमी शिरकून पडनात. त्यानंतर 8 आणि 9 श्लोकांत कृष्ण कसं सांगता की प्रज्ञे म्हळ्यार कॉन्शियसनेस. प्रज्ञे कितें आसा, दैवी प्रज्ञे हातूंत भितर आयकुच्यान हातूंत भितर, स्पर्श करच्या हातूंत भितर, हे वट्टू कितें आसा हातूंत भितर निद्रा बी आयले. हे वट्टू कितें आसा डे टू डे एक्टिविटी, श्वास घेवचे, न्हिदचे बॉडीचे, हे वट्टू कितें, हे वट्टू आमी कितें वाचले आसा, हे शरिराक जावकाल्ले. आत्मा केन्नाय थकना. आत्माक परमात्मा संगतीक जोडला मिती आमी सच्चिदानंद विग्रह कशी परमात्मा हे जाना की तशी जाल्यार हे मटेरियल भौतिक जगताचे कितें हे यंत्र आमकां मेळ्ळे आसा, हे हाका वट्टू हे जावकाल्ले वस्तू. केन्ना आमकां ते अंडरस्टँड जाता की आमी आनी हे शरीर विंगडणे, तेन्ना आमी एक सेल्फ रियलायझेशनाक वतता. तेन्ना आमकां एक्झॅक्टली सांगता आसा म्हळ्यार खंयची एक वस्तू आमी पळयता. फॉर एक्झाम्पल आमी न्हिदून उरतात, न्हिदून सकाळी उठली तशी आमकां ते वॅक्साक कोंकणीन आय थिंक वखीर म्हणटात, अशी कितके म्हणटात, एक्झॅक्टली म्हाका वर्ड गोतना कोंकणीत. सो ते वॅक्स कितें आसा आमगेल्या दोळ्यांत सान आसतना पडला. थोड्या लोकांक हेरिडिटरी उरता, तांकां दोळे सुद्दां ओपन जायना, आनी ओपन जाल्यार तांकां तेजी कंप्लिटली एक लेयर कितें आसा दोळ्याच्या पाती भितर बसून उरता. तेन्ना मनुष्य कितें आसा क्लियर जावन पळोवंक शकना. खंयचे एक तेन्ना आवय कितें म्हणटा, वच रे दोळे चक्क करून धुवन यो, थंड उदकान बळयकन धुवन यो. आनी केन्ना तो थंड उदकान तो धुवता तेन्ना तागेले
दृष्टी कितें आसा क्लियर जाता, ताका एज इट इज क्लियर दिसचें लागता. सो हांगा तशीच हे इंद्रिय कितें आसता हे भौतीक जगताचे हातूंत भितर आमी लुप्त जावन हातूंत भितर आमकां आमगेले कितें एक्चुअल रियल आयडेंटिटी कितें आसा ते मस्क जावन गेला हांगा येवन. सो ते कितें आसा ते क्लियर जाल्या नंतर आमकां कळटा की आमी कितले आमी दूर आसता, रियलिटी किंत आमी कितले दूर आसता हे अशें म्हणून हातूंत भितर सांगलें आसा. सो नेक्स्ट कितें आसा, नेक्स्ट 10th श्लोकांत फल भगवंत खंयचे आमी वर्क करता तातूंत भितर आमी कित्याक म्हळ्यार निष्काम कर्म तर करपाचें, आमी कर्म करनाशी कांय उरचें येना. जाल्यार आमी कर्म केले नंतर तो कर्म आमी कोणाक तरी अर्पण करता. तो कर्म कित्याक म्हळ्यार एक पटी भक्तींत आयले नंतर मनुष्य कितें आसा तो बरे कार्य करच्या पळयता, बरे कार्य करून तेजे श्रेय कितें आयिल्लें आसा तो आपणाक दवरना. अशें आमी पळोवं शकता. आमी एक प्रिचर बसल्यार प्रिचराक आमी एप्रिशिएट करता, तो इतलें करता, ते करता, हे करता. एक प्रभुपादान हे कॉन्सेप्ट घाल्ले आसा. हे कित्याक घाल्ले आसा, कित्याक म्हळ्यार तो मनुष्य ते एप्रिशिएशन कितें तो घेवन ही हॅज टू पास ऑन कित्याक म्हळ्यार आमी प्रभुपादाले एक मर्सी मिती आमी आज एक उलोवचे एक आमकां भक्ती वयर जावं आमकां एक सरळ जावं नाल्यार एक भक्तीक पावका म्हळ्यार कितले जन्म लागता एक भक्ती एक येवन पावका म्हळ्यार. तशेंच भवनाम जन्म नामन्ते ज्ञानवान प्रपद्यते वासुदेव सर्वमिती सह महात्मासु दुर्लभ. वासुदेव सगळे कडेन आसा म्हणून कल्चर मनुष्य कितें आसा सह महात्मा तो दुर्लभ म्हणले आसा. तो बेसिकली ना हातूंत भितर. सो ते अर्थार हांगा प्रभुपाद हांगा मुखारचे भगवंत सांगता आसा ते आमकां अर्पण करचे. भगवंताक अर्पण केले नंतर कितें जाता आमी रिनाउन्स जाता. आमकां तेजे कसले एक तेजेचे अटॅचमेंट जावं बरें जावं वायट जावं ते लागना. अशें आमी आमकां तेजें पाप बी येना पुण्य येना. अशें आमी प्रभुपादान कसं केलां खंयचे एक कार्य करता आसा कृष्णाक सेंटर दवरून करता. मेनली आमी इनटेक फूड कितें इनटेक आसा आमकां कसलो आसा 100% आमी ऑफर करनाशी खावं न्ही. ऑफर करनाशी खाला आमी कसले सिन्नर म्हण अशी अंडरलायन करून सांगला आसा. अशें आमी तितले केअर करतात. एक कसले खावचे जाल्यार खंयचे एक विकट परिस्थिती आसल्यार एटलीस्ट श्री विष्णू म्हण सांगून घेना म्हळ्यार हे ग्रॅटिट्यूड टोकन ऑफ ग्रॅटिट्यूड. सो प्रसाद नाशी आमी खावं न्ही. हे अशे प्रसाद नाशी आमी खाल्यार कितें जाता प्रसाद जावन आमी खाला कितें जाता तेजेची खंयची एक लेप जावं खंयची एक पाप जावं आमकां मेळना. मुखार 11 श्लोकांत इम्पॉर्टंटली सांगले आसा कृष्णान मोह कितें आसा हे मोह मस्त वायट. मोह अशें योगी कितें आसा फर्स्ट खंयचे सोडतो मोह सोडता. अशें तो एक जाग्यार राबना. एक जाग्यार राबल तशी ऑटोमॅटिकली मोह येता. हे मागेल बेड हे मागेल म्हळ्यार एक खंयची एक वस्तू हे मागेले म्हण सांगून कितें जाता अटॅचमेंट. सो ते तशें तांकां कसं सांगलें आसा तीर्थाटन करते उरता म्हणून. सो अशें हो योगी संन्यासी कितें आसा एक जाग्यार बसना तीर्थाटन करते उरता. एक जाग्याच्यान दुसऱ्या जाग्याक अशी वचून घेना. नवीन जाग्याक एडजस्ट जाता. नवीन लोकांक मेळटा आनी आपणाले आपूण कितें स्टडी केल्लो आसा. सो तसले मनुष्य देह मनस्सू आनी बुद्धी कितें आसा हे वट्टू कंट्रोलांत येता. आनी हे इंद्रिय कितें आसा सकर्म करच्याक ताका एक हे करता. नेक्स्ट श्लोकांत सांगता आसा खंयचे मनुष्य निष्ठेन परिशुद्ध शांती निष्ठेन काम करता ताका एक मनाक एक शांती मेळटा. कित्याक म्हळ्यार तागेले कर्मफलाचे कितें आसा ताणें देवाक ऑलरेडी ओपसून गेला. फल बरें उरूं वायट उरूं आनी ताजेचे आस आकांक्षा म्हळ्यार ताजेचे एक अटॅचमेंटाक की तो पडना. तातूंत तो शिरकून पडना आनी तो एलिवेट जाता. तशी मुखार 13 श्लोकांत हे निष्काम कर्माचे सांगता आसा देहस्थ जीवी आपणाले स्वभाव कितें आसा ताका नियंत्रण करता. प्रत्येक मनशाला एक स्वभाव उरता. ते स्वभाव कितें करता नियंत्रण करून तो कर्म त्याग करच्याक प्रयत्न करता. आनी तो कशी करता ते
आमी भक्ती वैभवात वाचते असत तातूंत आमकां सेकंड कॅन्टोंत एक्सप्लेन करता आसा की षडचक्र विद्या म्हळ्यार हे वटू योगी आस कितें आसता हे कर घेवन तांणी वयर येतात. आमी तुम्ही पळोवंक शकता 28-29 अष्टांग योगा बद्दलच सांगले आसा कृष्णान. सो तांणी कितें करता नवद्वार कितें आसता ते नवद्वारांत ते द्वार बंद करच्याक शिकतात. तांणी बंद करच्या शिकून हे प्राणवायू कितें आसता ताका आमगे स्टमकच्यान अशें 5 लेवलाक घेवन कडेन तांणी मस्तिष्काक घेवन येतात. कॉन्सन्ट्रेट करणं हुब्बा मदीं त्या चक्र हाडणं आणि फायनली तांणी कशी प्रॅक्टीस करतात आमकां माथ्याक एक ब्रह्मरंध्र म्हणून ते रंध्राच्यान तांणी ताका एक्झिट कर घेवन वयले हायर प्लॅनेटरी सिस्टमाक म्हळ्यार सत्य लोकांपर्यंत घेवन वचचे एक प्रयत्न करतात. सो हे कितें आसा हे 13 श्लोकांत 13 श्लोकांत हे सांगता आसा हे अशी प्रॅक्टीस करता आणि हे कार्य कितें आसा हे कार्य वट्टू कृष्णा खातीर तो हे करता. आणि नंतर 14 नंतर काय सांगता हे देह कितें आसा हे आमी सांग क्षेत्र आणि क्षेत्रज्ञ हाजे बद्दल बी मुखार येता. सो तातूंत भितर हे देह कितें आसा देह कर्म करता आत्मकर्म करना हे अंडरस्टँड देह आत्मकर्मा कशी हे लागता ताका मनस सेटल बॉडी तीन कितें आसा माइंड इंटेलिजंट आणि फॉल्स इगो हाजे ताका हे जाता. सो ते ताजे वयर तो कंट्रोल करीन कितें करता तो बेसिकली कर्मफलाच्यान खंयची एक भायर येवच्याक प्रयत्न करता. सो भायर येवच्या प्रयत्न करता म्हळ्यार कितें करता त्रिगुण कितें आसता प्रकृतीचे 3 गुण कितें आसा सत्वगुण रजोगुण आणि तमगुण हातूंतल्यान तो भायर येवच्याक पळयता. आणि लास्ट श्लोकांत कसं 16व्या श्लोकांत सांगता की अज्ञान कितें आसा अज्ञान नाश करच्याक प्रयत्न करता. अज्ञान कशी नाश जाता एक पटी आमकां ज्ञान म्हळ्यार 4th चॅप्टराचे एक पटी आमकां अंडरस्टँड जाले की हायेस्ट नॉलेज कसलें कृष्ण परमात्मा हायेस्ट नॉलेज. फॉर एक्झाम्पल एक अंधकार आसा एक पटी सूर्याची उदय जाता तशें कितें जाता अंधकार ऑटोमॅटिकली उण जाता. तशीच आमकां एक पटी ज्ञान कितें आसा आमगेले चक्षुंत आयल्यार माथ्यांत आयल्यार आमकां कितें जाता आमगेले मनांत असले अंधकार कितें आसा ते उण जाता. हे परफॉर्मिंग निष्काम कर्म हाजे सांगता. नेक्स्ट कितें आसा 17 ते 26 पर्यंत लिबरेशन मनुष्य कशी एक लिबरेशनाक पावता आणि कशी तो सुपर सोलावेर फोकस करता हाजे बद्दल सांगले आसा. हे थोडे श्लोक स्लायडांत आसा ते करता. आणि 27 आणि 28 कसं म्हणता असा लिबरेशन बाय अष्टांग योगा. सुमार इतले प्रथा आसता. एक आमी मॅट चढ वचिता एक आमी स्लोपार चढ घेवन वचिता एक आमी बटन अडचून घेवन लिफ्टार वचिता. सो भक्ती योगा कितें आसा लिफ्टार वच्चे योगा. सो अष्टांग योगांत पयले कालांत रेकमेंडेड असले कित्याक की म्हळ्यार पयले कालांत लोक तितले वर्ष बी वांताले आणि ते देश टू प्रॅक्टीस ते तांणी ताका एक गुरु उरतालो तो गुरु ताका शिकयतालो की कशी षडचक्र विद्या आमी करता कशी आमी आमगेले प्राणवायू कशी हगूर वयर घेवन वचका. आणि तदनंतर हेवटू अष्टांग योगांत येता. नियम कर्म हे वट्टू कितें आसा आमी हे प्रत्याहार प्रयास नियमाग्रह हे वट्टू प्रयत्न आमी केले नंतर आमी एक लास्टाक धारण आणि हाजे वयर पावले नंतर आमी कडेन वयले लेवलाक म्हळ्यार लिबरेशन लेवलाक पावच्याक शक्य आसा. हे एक अष्टांग योगाचे. आणि लास्टाक कितें सांगता आसा 29 पीस फॉर फॉर्म्युला हातूंत भितर 29 अति सुंदर जावन सांगले आसा ताजे बद्दल आमी डिस्कस करया. सो हांगा हे सुबोधिनी वाचले नंतर हातूंत भितर एक इम्पॉर्टंट पॉइंट म्हळ्यार कसले हातूंत भितरच्यान आमी घेवीत ते हांवें हातूंत भितरच्यान काडच्याक प्रयत्न केला. आणि हाका एक हांव नांव दिलां ज्युवेल फ्रॉम द बॉक्स. हातूंत भितर खंयचे रत्न हातूंत भितरच्यान आमी एक्स्ट्रॅक्ट करीत. फर्स्ट रत्न कसो आसा फर्स्ट मॅसेज कितें आसा आमी खंयचे रितीन आमी रिनॉन्स जावच्याक साध्य ना. कसं सांगता आसा यू कॅनॉट रिनॉन्स समथींग वॉट यू डोंट ओन. आमी हे जगतांत कसं आसा खंयची एक वस्तू आमी ओन करनात खंयची एक वस्तू आमी तयार केल्ली ना. मोठ्ठू कृष्णान प्रत्येक सोर्स दिला. आमी तितलो व्हड बिल्डिंग बांदले खंयचे केल्यार एक सिमेंट म्हणले एक वस्तू ना अशी आमकां बांदचे येना. आनी ताका ते सिमेंटाक आधार जावच्याक आयर्न रॉड जावं नाजाल्यार जावचें ना नाल्यार एटलिस्ट
स्ट्रॉंग फाउंडेशन फातरपणी जावं ताका ते एक कन्स्ट्रक्शन राबका म्हणत हाजे अर्थ कसले आमी खंयची एक रॉ मटेरियल नाशी आमी खंयची एक वस्तू आमी तयार करू शकनात सो वी बेसिकली आर नॉट मेड एनीथिंग आमी खंयची एक सांगता आमी खाली डिस्कवर करू शकतात आमी आमगेल तर्फेन आमी खंयचे एक हे करू शकतात सो आमी खंयचे विशयांनी आमी रिनाउन्स जावच्याक साध्य ना रिनाउन्सिएशन आमी खंय जाविता रिनाउन्सिएशन आमी आमगेले इंद्रिय कंट्रोल करून आमी रिनाउन्स जाविता आमी आमगेले देहा खातीर नीड कितें आसा ताका मिनिमाइज करून आमी रिनाउन्स जाविता नावे आमी अशी रिनाउन्स जावन खंयची एक वस्तू हांव रिनाउन्स केले म्हण सांगच्याका आमगेले कडेन कसले ना हे देह आमगेले न्ही हे खंयची आमगेले न्ही हे उट्टू कृष्णाले हाजे मिती आमकां मेळ्ळे सो हे एक पॉइंट म्हाका दिसले सेकंड एक्शन कितें आसा ते मात्र आमकां प्युरिफाय करता एक्शन आमकां कशी प्युरिफाय करता आमी डिवोशनलांत आमी काम केल्यार हाजे किंता व्हड खंयचे ना आमी एक्शन इन कृष्ण कॉन्शियसनेस कृष्ण कॉन्शियस 5.7 to 16 तो आमी आतां वाचले प्रकार हेच सांगले आसा की आमी खंयची रिती आमी एक रिनाउन्स स्टेजार पावका आमी काम करन वर्क करन आमी रिनाउन्स स्टेजार पावका आनी हातूंत भितर आमकां आमगेले हे एक वाचचे प्रयत्न करता हांव द रिनाउन्स वर्क ऑफ द वर्क ऑफ डिवोशनल आर बोथ गुड फॉर लिबरेशन बट द एक्शन ऑफ कृष्णा कॉन्शियसनेस इज ऑलवेज सुपिरियर कृष्णा कॉन्शियसनेसार कितें आमी एक्शन केले आसा ते ऑलवेज सुपिरियर हे कृष्ण सेकंड आणि थर्ड हातूंत भितर कृष्ण सांगता आन्सर दिता अर्जुनाला हाका सो हे आमी ऑलवेज आमी अंडरस्टँड करता आणि हातूंत भितर such person cannot think of living being as separate from Krishna then कितें जाता आमकां अशी परमात्मा अशी आमी कसले करू शकनात ब्रह्मान केन्ना सृष्टी केले खंयचे मूळ जाते नाले ब्रह्मान आनी परत तपस केले नंतर हो क्षीरोदक्ष विष्णू कितें आसा तो परत तो एक्सपांड जावन परमात्मा रुपार येता आनी तो परमात्मा प्रत्येक मुवींग आनी नॉन मुवींग हातूंत भितर घुसता तेन्ना ओट्टू चलचा लागता ओट्टू कितें हे ब्रह्मांड आसा हे चलचा लागता सो अशा खंयचे मनशाक ते अंडरस्टँड जाता तो आपूण कृष्णा संगतीक सेपरेट ना म्हणून तो अंडरस्टँड करून घेता आणि तो सांख्यान बी गेल्यार आमी तो कितें करता ताका अंडरस्टँड जाता हे फूल हे रिजल्ट्स कितें येते आसा हे प्लांटाचे हे कशे येते आसा सॉइल तरी ऑलरेडी आसा ते राबले आसा जाल्यार ताका उदक खंय घालका पानाक कोंब्याक घालने थंयच्यान म्हाका येना खंय घालका हांव वचून रुटाक घालका सो रुटाक आमी घाल नंतर तेजे कितें रिजल्ट्स आसा ते येता आनी आमी तशीच आनीक एक्झाम्पल हांगा आचार्य दिता आमकां भूक लागल तेन्ना जनरली घेवचे फूड कोणे हातान आणि खंय वते फर्स्ट तोंडांत वता जाल्यार तोंडान आनी हातान ना आपूण खावन आपूणच दवन घेता म्हण आमी भितर घेना अशी तोंडांत दवन घेतल्यार तेजी आमकां शक्ती मेळतना केन्ना ते आमगेले स्टमकांत म्हळ्यार पोटांत वता केन्ना डायजेस्ट जाता तेन्ना आमकां एक सॅटिस्फिकेशन जावं एनर्जी ते मेळता सो ते कितें आसा प्युरिफिकेशन म्हळ्यार कशी एक वस्तू प्युरिफायड जाता म्हणजे थर्ड कितें आसा इट इज द कॉन्शियसनेस अँड नॉट द एक्शन that binds 12 सांगते आसा कशी आमी अंडरस्टँड करून घेवका की कॉन्शियसनेस इम्पॉर्टंट एक्शन कितें आसा ते बायंड न्ही एक मनुष्य आपणाले बॉडीली कॉन्शियसार येवूं शकता बॉडीली कॉन्शियसार काम केले कितें आसा हे सेल्फ खातीर आनी कृष्णा कॉन्शियस जावन काम केले कितें आसा हे दुसऱ्या खातीर अशें वैष्णवाक कसं म्हणलें आसा परदुख्ख दुखी वैष्णव कितें आसा दुसऱ्यांक दुख्खान पडलेला तो ऑटोमॅटिकली आपूण दुखी येता सो ते व्हेरी इम्पॉर्टंट हातूंत भितर आमी अंडरस्टँड करता आनी ते आमकां बाइंड करता कसल्याक बाइंड करता आमकां वयर व्हरच्याक आमकां हे बाइंड करता आनी बॉडीली कॉन्शियसार केले कितें आसा ते कर्म बाइंडर कितें जाता आमी परत लोअर लेवला वता म्हळ्यार 14 planetary system anta while planetary system all elevated and सकलची planetary system कितें आसा पाताळा पर्यंत हे उट्टू बॉडीली कॉन्शियस केले नंतर सकल वच्चे पडता आमकां आनी तदनंतर 84 लाख स्पीशीज कृष्णान तयार केले आसा ते सायकलान पडना आनी परत
स्टार्टिंगच्यान आमकां स्टार्ट करचें पडटा हे आमी अंडरस्टँड करता. नंतर फोर्थ की तसा नॉलेज इज द इल्युमिनेटिंग सन. हे आम्ही डिस्कस केले. कशी एक सूर्य एक पटी उदय झाल्यानंतर कशी अंधकार इमिडिएटली वॅन्क्विश जातकी तशीच नॉलेज की तसा दिव्य ज्ञान की तसा फोर्थ चॅप्टरचे दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. ते एक पटी आमगेकडे आयल नंतर की जाता आमकां हे जाता. आणि हांव एग्जाम्पल दिल तशी भवनाम जन्म नाम हे 1 सेकंडान ते नाम आम्ही आजही बसून घेना कृष्णा कॉन्शियस कशी आहे की जाता कित्याक म्हळ्यार जन्म जन्माची सुकृतीन आमकां हे कृष्ण धरातळान केन्ना आयलो तेच युगांत आमकां एक मनुष्य जन्म मेळ्ळे. म्हळ्यार द्वापरांत कृष्ण आयलो स्वयं कृष्ण गोलोकांत असलो. नंतर तांगेल फाटोफाटा 28 सायकल नंतर चैतन्य महाप्रभू आयले. नंतर तांगेले डिसिप्लिन सेक्शन आमगेले आम्ही मस्त धन्यवाद सांगता हे मध्व गौडीय संप्रदायाक की तांतू भितर प्रभुपाद आयलो आणि प्रभुपादान मर्सीन आम्ही हे अंडरस्टँड करून घेतले. सो आमगेले कितले अंधकार कितें असले आमगेले मनांत कामक्रोध हे वटू पुरा गेल ना जाल्यार आम्ही ते पातार असत आम्ही प्रयत्न करते असत वच्चाक तशें आम्ही अंडरस्टँड करूं येवका. नंतर फिफ्थ कसं जाता फोकस ऑन द सुप्रीम रिडिफाइन अवर विजन. आम्ही एक पटी देवा वयर फोकस केल्यार आमगेले विजन कितें आसा. एग्जाम्पल पयलीं दिल्ले म्हण की एक चेडवाले दोळ्याक वॅक्स जाल्यार ताका एज इट इज दिसना. केन्ना तो बरे उदकान ते धुवन क्लीन करता तेन्ना ताका क्लियर. सिमिलरली मिरर कितें आसा. मिरर वर्क कसले मिरर वर्क खंयचे येद्राक येता ताका दाखोवचे जाल्यार ताजे वयर धूळ डस्ट एक्युमुलेट जाला की जाता दिसना. सिमिलरली आम्ही गाडी चलयतना बी आमकां मड हे ते वायट हे राड येवन बसल्यार ग्लासांत दिसना. आमी इमिडिएटली कितें वायपर ऑन करना ते क्लीन करतात कित्याक म्हळ्यार आमगेले विजन तशीच सन्नी तशीच अशी सांगले आसा. हे नॉलेज मस्त इम्पॉर्टंट आणि हे आमकां स्टडी प्रोग्रेस दिता. नॉलेजान आमकां कळता की हे जाल्या नंतर हे करता हे जाल्या नंतर हे करता. जशी की आमी सकाळी उठून घेवन चॅन्ट करतात नंतर मंगळ आरती करतात हे वट्टू कितें प्रोसेस आसा हे आमकां हेल्प करता. आमकां सुप्रीम लाग वच्चाक हेल्प करता. आणि आमगेले कम्प्लिटली थिंकिंग विजन आम्ही 10 वर्षां 12 वर्षां पयलीं कशी असले आमी आतां आमी कशी आसता आमकां अंडरस्टँड जाता की आमगेले हे कितें आसा फोकस जाता. आणि लास्ट कसले वोट फॉर द पीस हे 29 आमी डिस्कस करया आणि कशी हे म्हणून आमी हे पळोवया. हातूंत भितर मेनली आमकां इल्युजरी कितें आसा इल्युजरी एनर्जी कितें आसा ताजेच्यान एंग्शियस जावचे नंतर ओवर हे रिएक्ट करचे हे वट्टू कितें आसा हाजेर वट्टू कंट्रोल येता. ते आमी नेक्स्ट पळोवया. सो नेक्स्ट स्लायडांत फर्स्ट हे श्लोक म्हाका दिसले की हे आमी डिस्कस विच इज बेटर म्हण हे विचारता. सो आमी श्लोक एक पाटी वाचून घेवना ताजेचे तात्पर्य बेगीन वाचून घेवन आमी हे पळोवया. हांगा कसं सांगता आसा संन्यास कर्म योगस्य निश्रेय सकारौभौ तयस्तो कर्म संन्यासात कर्म योग विशिष्यते. द पर्सनॅलिटी ऑफ गॉडहेड रिप्लायड the renunciation of the work and the work in devotional services are both good for the liberation, but one of the two work in devotional services is better than the renunciation of work. अंतुता आम्ही अंडरस्टँड कशी करचे रिनाउन्सिएशन जावन घेवन वचून आम्ही हिमालयार बसून घेना एक गृहस्थ जन्म रेनाउन्सिएशन जावचे उरल्यार आम्ही ब्रह्मचर्य पालन करणं ब्रह्मचर्या भितरच आम्ही संन्यास घेतल्यार दॅट इज टॉपमोस्ट दॅट इज एक्सेप्टेबल. देखीक म्हळ्यार ताणें खंयची एक भौतीक जगताचे आशा ऐकता ताणें घेतलें ना. केन्ना ताका त्रास येवचे लागले तेन्ना रिनाउन्स जाल्यार ताका अर्थ ना म्हण आमी हातूंत अंडरस्टँड करता. ते करचे किंत आमी डिवोशनल सर्विसान दवरून घेवन स्लोली रिनाउन्स जावचे दिस इज मच बेटर अशें अंडरस्टँड करता. हातूंत हे तकडीन पळोवंक शकता वर्क इन डिवोशनल सर्विस ऑलवेज ऑन द वेईंग सायड देन द रिनाउन्स ऑफ द वर्क. अशें कृष्ण अर्जुनाक सांगता. अर्जुन म्हणटा तत्व दिता हांव फायट करना कृष्णा हांव वचून भीक मागून खाता हांव लोकांक मार घेवन हे राज्य घेवन हांव कसं मागेले कसं म्हणतात फॅमिली लोक ना जाल्यार ताजी हांव संतोष कशी हांव एन्जॉय करू शकता हे नाका म्हण सांगता. तेन्ना कृष्ण ताका अशें हे ज्ञान दिता. बेसिकली ताका सांगता की तुगेलो धर्म कसले तू क्षत्रिय धर्म तू कर कोणाले हायर ऑथॉरिटीला ऑर्डर घेवन कर तातूंतल्यान तुका खंयची एक
एक हे ಜನ ಇಟ್ ಇಸ್ ಆಸ್ ಗುಡ್ ಆಸ್ ರಿನೌನ್ಸ್ ಇದಕ್ಕೆ ಮಾಡ್ತಾನೆ ಕೃಷ್ಣಾಲ್ ಉತ್ತರ ऐकून ಎದುರಾचे गुरु असलो भीष्म पितामह असले तगले ಒಟ್ಟು संबंधिक मला तगले ಒಟ್ಟು लोक असले ज्याला तांकां ताणे कृष्ण धर्म स्थापन करचे आयले कृष्णाला एक उतर हे सायडान ती लोक मेले त्या सायड ज्याला डिस्टर्ब जालना अर्जुन फोकस असतो 5 पांडव फोकस असतो अशें कितें जालें तांणी मात्र इंटॅक्ट उरले कृष्णान आयुध घेतला जाल्यार कृष्णा संगती कोण असली तांणी इंटॅक्ट उरले आनी हातूंत एक सेकंड एक्झाम्पल म्हाका दिवच्याक इच्छा पडटा हांव व्हेरी ब्रीफली कित्याक म्हाका टायम बी जाता आसा विश्वामित्र मुनी आसा हो एक गुड एक्झाम्पल विश्वामित्र मुनीन क्षत्रिय जावन बी ताणें कितें केलें मस्त रिनाउन्स जावच्याक ताणें याग हवन तपस्या करगे ताणें इतले अक्युमुलेट केलें की ताका पयलीं राज ऋषी जावचे आसले कडेन ब्रह्म ऋषी कसं म्हणतात तागेले प्रतिद्वंदी तागेले कॉम्पिटेटर कोण असलो देव ऋषी देव ऋषी तसं तागेले कॉम्पिटिशनांत असलो ते देव ऋषी कॉम्पिटिशन करच्याक ताणें मस्त अक्युमुलेट करतना हायेन आमनी तपस्या करता म्हळ्यार देवादी देवलोक करता ताणी येवन घेना बृहस्पती संगती कॉम्पिटिशन तागले बृहस्पती कितें हांव बृहस्पती गिंता व्हड मनुष्य ती स्टोरी व्हड आसा आतां व्हेरी क्विकली सांगच्याक सो तपस्या बसता एक मेहनत काय येता फाट पुरा तपस्या भंग जावन वता आनी परत अंडरस्टँड जाता का आनी तपस्या करता आनी अक्युमुलेट करचे भितर त्रिशंकू येता त्रिशंकूक आपल्याला पुरा शक्ती घालून ताका स्वर्ग लोकाक धाड दिता कितले मनुष्य एक प्रॉपर कॉन्शियसनेस रिनाउन्स जाल्यार कितले चूक जाता ऑफकोर्स लायफ स्पॅन व्हड जाले म्हण करूं शकना आमगेले तसल्याक लायफ इतलें सान सो तातूंत भितर आमी हे युटिलायज केलें ना जाल्यार खंयी पावनात आमी हे आमी अंडरस्टँड करून घेवका ताका धाड दिल्यार ताणें कितें रिजेक्ट करून परत धाड दिले परत आपणाला मंत्रशक्तीन आनी त्रिशंकू स्वर्ग तयार केले सो कितले रिनाउन्स जावन भक्तीनाशी कितले रिनाउन्स जावच्याक प्रयत्न केल्यार हे उपयोग ना आमी खंयी पावनात अशें डिवोशनल सर्विसांसून रिनाउन्स जावचे अति इम्पॉर्टंट तदनंतरचे श्लोक कितें आसा 5.3 हातूंत भितर कसं सांगले आसा ज्ञेय स नित्य संन्यासी यो न द्विष्टा न कांक्षति निर्द्वंद्वो हि महाभावो सुखम बंधात् प्रमुच्यते one who neither hates nor desire the fruits of his activities is known to be always renounced. Such person free from all dualities, easily to overcome completely liberated. O Almighty Arjuna. So हम कसं सांगते असा की एक मनुष्य ते लेवलाक पावल नंतर नायदर तो हेट करता ना डिझायर करता आणि फ्रूट कितें आसा पट्टू कितें आसा ते कृष्णाक अर्पण करता आनी अशी तो रिनाउन्स जाता हांगा तुमी पिक्चरान बी पळोवंक शकतात की कशी एक मनुष्य आपणाले कॉन्शियसनेसा प्रकार कशी तागेले हे चेंज जाता म्हणजे आमी हे अंडरस्टँड करगे आनी तो कशी कर्मयोग बेटर म्हण अंडरस्टँड करता नथिंग बिलोंग्स टू मी खंयचे मागेल न्ही खंयचे हांव येतनाय घेवन आयला खंयचे वतनाय हांव घेवन वचूं शकना हे केन्ना मनशाक अंडरस्टँड जाता तेन्ना तो सांगचे इजी जाल्यार आमी त्रिगुणांत उरतना आनी परत मसलो फॉल डावन जाल्लो आसा हे आमी अंडरस्टँड करून घेवका तदनंतर नेक्स्ट कथं सांगते आसा नेक्स्ट योग युक्त हाजे बद्दल कथं सांगता आसा हे 5.7 अंत वन हू वर्क्स इन डिवोशनल हू इज अ प्युअर सोल एंड हू कंट्रोल्स his mind and senses is dear to everyone and everyone is dear to him through always working such a man is never entangled हातूंत भितर आमी हे अंडरस्टँड करून घेवका की मनुष्य एक पटी डिवोशनल सर्विसा गेले नंतर तागेले सोल ऑलवेज प्युअर हे भायले कितें कवर आसा ते वते वता आमगेले काम लोभ हे उठू वत गेले नंतर ते प्युरिटी ते जिवाक येते वता आनी तो कितें करता तदनंतर ताजे बलान कितें करता स्पेशली मायंड पळय हातूंत भितर सांग मायंड आनी सेन्सस हे दोन आमकां बायंड करून दवरला हे मटेरियल आनी ते तदनंतर तो कितें जाता पर दुःख दुखी ಒಟ್ಟು लोक ताका प्रीत करचे आनी तोय सगळ्यांक प्रीत करता आनी तशी करून कितें जाता तो केन्नाय हे मटेरियल क्लचेसांत शिरकून पडना केन्नाय तो हांगा आमी पिक्चरान पळोवंक शकतात हातूंत भितर आमी कोणाला एग्जाम्पल दिवीत हातूंत तुमी मस्तपटी आयकुच्या पुरो हांव स्टोरी कंप्लिटली सांगना अमरीश महाराज एक प्रताडीत
कसं म्हणतात क्षत्रिय संन्यासी योगी म्हणाल आम्ही किती संन्यास ऍक्शन इन कृष्णा कॉन्शियसनेस कर्म संन्यास योग म्हणतात एकदम परफेक्ट पर्सनॅलिटी. हा अंबरीश महाराज इतलोटू चक्रवर्ती असलो पुरा खंडाक रूल करतालो जाल्यार इतली सिंप्लिसिटी असली की म्हणा तागेल कडे इतले पॉप्युलर जालो की म्हणा तागेल ते सिंप्लिसिटी आणि तागेल ते सर्व्हिस डिवोशनल सर्व्हिसेस हजम करचे ना. दुर्वास मुनी आयलो चेक करच्याक ताका ताणे खंयचे दिवस आयलो आणि पळोवन आयलो खंयचे दिवस एकादशी जाला द्वादशी दिवस येवन ताका टेस्ट करच्याक ताणे पारण टायमाक ताणे प्रसाद घेवनाशी उरू म्हण सांगून घेवन वचून थंय राबून घेवन ताका वेट करिसून ताणे खाली तेही कन्सल्ट करना मोठू गुरु वृंदाक कन्सल्ट करन तो एक उदक पिल्ल्याक ताका कितें करता आत्ताच्या तुका मारता म्हणून तागेले तो कशी असलो तो प्रत्येक सेन्स दोळे धरण तागेले अवयव धरण तागेले प्रत्येक कितें आसा ताणें देवा खातीर युटिलायज केले. प्रसादाचे धरण प्रत्येक हांगा पिक्चरान दाखयले म्हण की कृष्ण कॉन्शियसनेस सोडून घेवन दुसरे खंयचे तो कार्य करनालो. ताचे प्रकार हे कितें पोजिशन आसा हे मागेल पोजिशन न्ही, हे देवान म्हाका हांगा बसयला हे चलोवच्याक जाल्यार हे खंयचे मागेल न्ही म्हणले एक तागेले हायेस्ट कॉन्शियस असले तसले मनशाक मारका म्हणून ताका केसांतल्यान काण दोन राक्षसांक तयार करून ताका मारच्या जाण्यार कितें जाता इमिडिएटली सुदर्शन चक्र विष्णू हांतूत उरता रेस्टांत उरता जाल्यार ते विष्णूक विचारना सुदर्शन चक्र कितें फटाकणे येता ताका दंडन दिवच्याक. सो आमी हांगा अंडरस्टँड करून घेवका की कशी एक योग युक्त भक्त कित आसा कितले ताका लेवल हाय. आता कृष्णाला प्रोटेक्शनांत उरता कृष्णाले केन्नाय तो प्रोटेक्शनांत उरता म्हण आमी हे आमी अंडरस्टँड करून घेवका. एक सेकंड. सो हे नेक्स्ट श्लोक वाचा. नेक्स्ट श्लोकान कसं म्हणते आसा इट इज 5.10. सो ब्रह्मण्यादाय कर्माणि संज्ञा तक्त्या करोति लिप्यतेन सपापेन पद्मपत्र विमांबसा. The one who performs his duty without attachment, surrendering the results unto the Supreme Lord, is unattached by the sinful action, as the lotus leaf is untouched by the water. हंगा एक पिक्चर हांव घालच्याक प्रयत्न केला. कशी एक केसरू म्हळ्यार एक बरे स्टेशन्ड वॉटर डर्टी वॉटरा भितर कमल खंय जाता कमलाचे झाड खंय जाता तातूंत भितर जाता जाल्यार तातूंत भितर उरून बी ते कितें हे आसा ताका टच जायना. तातूंत भितर एक उदक घाला तातूंत कसलेय घाला रे ते इमिडिएटली पडून वता खंयची एक वस्तू भितर वतना तातूंत. सो आमी प्रयत्न करता की तशी हे भौतीक हे हाका दुख्खाले शाश्वत म्हणल्यार सांग कितले आमी ऋणन उरका म्हळ्यार कसले ना कसले तरी येवन आमकां अंटसिता. जाल्यार आमी कृष्ण भक्तीत प्रॅक्टीस केल्यार आमी एक कमला पाना म्हणकी आमी जावीत म्हळ्यार आमकां खंयचे एक अंटिना आमी एक अनटच्ड मनुष्य जावन उरता. आनी तशी आमी प्रॅक्टीस केल्यार आमी एक दिवस गो बॅक होम बॅक टू गॉडेटाक वचिता. नेक्स्ट श्लोक. हांगा हांवें हे कर्म बेसिकली कोण करता म्हणजे एक विशया बद्दल हे घालच्याक प्रयत्न केला. हांगा तीन वस्तू इम्पॉर्टंट हातूंत. एक फर्स्ट ऑफकोर्स जीव हांगा आमी आयिल्लेच डिझायर करन आयिल्ली आमी कृष्णाक सोड आमी एन्जॉय करता. कृष्णाक सांगता आमी अति खुशी जावन आसली जाल्यार कृष्णाक सोड आमी एन्जॉय करता म्हणजे एक माथ्यांत आयले नंतर आमी कितें केलें आमी बेसिकली आयली आनी बेसिकली आम्ही आयिल्ले नंतर आमकां ब्रह्मान घालारी आमगेल्या आत्म शरिरान घालारी ते चलना. तर नंतर परत ताका मेडिटेट करणं विष्णूक एक्सपांड जेवण परमात्मा रुपार तो येवन बसता. आणि तो कितें करता दोन पक्षी एक पक्षी जीवात्मा एक परमात्मा. जीवात्मा फ्रूट कर्म करचे फ्रुटाचे फाटी उरता आणि परमात्मा कितें आसा तो लुप्त जावन उरता. तो खाली सँक्शनर खाली सँक्शन करता आणि तो सँक्शन केल्या नंतर हे डिझायर तीन टायपात डिझायर त्रिगुणांत उरता. तीन बायल मनशांक पळोवंक शकता. एक सत्वगुण एक रजोगुण एक तमोगुण हे तीन हातूंत भितर कार्य करणं एंटँगल जाते उरता. तशें हांव आमी जाल तितले सत्वगुणांत उरका आनी सत्वगुणांत उरल्यार आमकां वचचें ना शुद्ध सत्वाक वचका आमी. आमगेले इस्कॉन हातूंत भितर भक्त
गुरु वृंदांत कितले साधू संन्यासी पळोवं शकता आमी एकिंता एक राधानाथ स्वामी महाराज जयप्रकाश कितले तांणी रिनॉन्स म्हळ्यार तांगेले खातीर तांणी एक सेकंड बी विचार करतात आमगे तसले असले आमी उरची कंटिन्यू बी तांणी येवन प्रचार करतात जावकारले सपोर्ट ज्ञान प्रत्येक मायापूर इन्स्टिट्यूट आमकां दिवच्याक प्रयत्न करता. सो हाजे सांगचे तात्पर्य कसं की म्हळ्यार आमकां जाल तितले वचचा हे मटेरियल वर्ल्ड वायट आसा राजस तमसाक वचक मनुष्याक साध्य आसा अशें आमकां असोसिएशनां दवरच्या एक फंटास्टीक प्लॅटफॉर्म करून दिल्ले आसा प्रभुपादान. तातूंत भितर उरून आमकां जाल तितले सकाळी उठा चॅन्ट करा सकाळी उठलो मनुष्य ऑटोमॅटिकली रात्री बेगीन न्हिदता. सो ताणें वायट कार्याक वचचें हेच ना. सो राजस आनी सत्व गुणांत आमकां उरच्याक प्रयत्न एक मार्गदर्शन आसा. नंतर आमी हे 3 लोक केन्ना फुलफील जाता तेन्ना आमी परमात्माक पावूं शकता. हे 3 कितें आसता हे कर्माचे डुअर म्हण हे सांगच्याक इच्छा जालें. तर नंतर श्लोका हे इम्पॉर्टंट श्लोका 18 विद्या विनय संपन्ने ब्राह्मणी गविहस्तिने शुनी चैव शपाके च पंडिता समदर्शिना. हांगा हे चित्रांत तुम्ही पळोवंक शकता एक वैष्णव कितें आसा एक परम गुरु कितें आसा तो प्रत्येकल्याक ब्राह्मणाक तर नंतर आम्ही हांगा पळोवंक शकता एक हस्तीक एक चांडाळ म्हळ्यार हे कटकन खातलो डॉग इटर म्हणले आसा. The humble sages, sannyasi kitasa, by virtue of his true knowledge, see with equal vision a learned, a gentle brahmana, a cow, a elephant, a dog and dog eater. हांगा कुट्टू लोकांक एकच दृश्टीन पळयता तो ते कशी येता आमकां कर्म संन्यास योगांत आमी प्रॅक्टीस केल्यार आमकां हे एक विजन येऊ शकता. हे कृष्ण सांगता विद्या विनय विद्ये मस्त इम्पॉर्टंट नॉलेज मस्त इम्पॉर्टंट तत्सक्तीक आमकां विनय बी जावका हंबलनेस जावका हंबलनेस नाशी हे जावचें ना. खंयचे मनुष्य ते प्रॅक्टीस करून वयर येता तो सगळ्यांकी इक्वल स्टेजार पळयता. नंतर 22nd an intelligent person does not take part in the source of mystery which are due to contact with the material senses. O son of Kunti, such pleasure have a beginning and an end, and so the wise man does not delight in them. कशी खंयचे पिक्चरांत हांव घालच्या प्रयत्न केला मनुष्य आमी सांच्यान आमकां कशी फोर्स आमगेले सनातन धर्मात कितें एक गुरुकुल कन्सेप्ट जावं एक सिस्टमॅटिक ब्रह्मचर्य गृहस्थ वानप्रस्थ संन्यास हे कितें छंद एक वर्णाश्रम धर्म असले ब्रिटिशान येवन कितें केलें फर्स्ट हे डिस्ट्रॉय केलें. फर्स्ट डिस्ट्रॉय करून कसं केलें एज्युकेशन कसं करचें आसा ट्रॉफी घेवची आसा सर्टिफिकेट घेवचें आसा सर्टिफिकेट घेवन कसं करचें आसा मुखार आमकां पयशे अर्न करचे आसा एक पडी पयशे आयले नंतर कसं करचें आसा एन्जॉयमेंट. सो हे कन्सेप्ट वेस्टर्न कन्सेप्ट इंडियन कन्सेप्ट हे न्ही. इंडियन कन्सेप्टान कशी सनातन कन्सेप्ट इंडियन म्हणू शकना सनातन कन्सेप्ट कशी सनातन कन्सेप्टात एक मनशाक ट्रू म्हळ्यार हे मनुष्य जन्म कित्याक जाला आनी ताणें कशी हे जन्म सेल्फ रियलायज कशी येवं शकता ते आनी पाश्चात्य कल्चरान कशी हे नमनी आसा. सो हे आमी सेन्स एन्जॉयमेंटाक आमी कशी अवॉयड करता आमी अवॉयड करता हेका अवॉयड केल्ल्याशी आमी कृष्णा कडेन वचूं शकनात. हे आशेन आमी हे दुःखालय शाश्वतम कायले कृष्णा सांगता सुखान असले उठसून आमी हे दुःखालय शाश्वतम कायले म्हणून आमी हे अंडरस्टँड करून येवका. नेक्स्ट 23 कितें आसा टाइम बी जाते आयले बिफोर गिविंग अप दीस present body if one is able to tolerate the urge of the material senses and check the force of desire and anger he is well situated and he is happy in this world. आम्ही हांगे पिक्चरान पळोवंक शकतात माइंडफुल अनेक माइंडफुल आमी व्हेरी केअरफुल उरता आमी भौतीक जगतांत उरगेन ಒಟ್ಟು धांवते आसत एक खंय धांवते आसा गोतना कोणाक खंय पावचे आसा तेय गोतना रिटायर्ड अक्युमुलेट करून कसं करचें आसा रिटायरमेंटांत एन्जॉयमेंट करचें आसा. जाल्यार रिटायरमेंट येऊ पर्यंत उरता की ना ताजेच बी
गॅरंटी ना केन्नाय आमगेले हे एंड जावंक शकता अशें आमी जाल तितले कितें आमी केअरफुली उरका आमी जाल तितले टॉलरेट करचे शिकका आनी जाल तितले आमगेले सेन्सस डिझायर एंगराक आमी केन्ना आमी मनाक कंट्रोल करचे लागता स्लोली केन्ना आमी इनटेक आमी केन्ना सात्विक करता तर नंतर आमी केन्ना आमी कसं म्हणतात प्रॅक्टिस करचे लागता कृष्ण कॉन्शियसनेस तेन्ना ऑटोमॅटिकली हे आमी एक्सटर्नली आमी घेवका म्हणना आनी हे प्रभुपादाल मर्सीन हे आमगेले इस्कॉनचे मर्सीन आमी सांगिता की आमकां हे हाजे जास्त आमकां आमी आमगेले स्वता लायफांत पळयता कशें आमी आसली आनी आतां 10-12 वर्षांत आमी कशी चेंज जाली हे चेंजींग मस्त व्हड न्ही हाजे सकयल लेवलार आसता जाल्यार आमी अंडरस्टँड करूं शकतात की हातूंत आमी बरें करून प्रॅक्टीस केल्यार एटलिस्ट हे लायफांत आमी अचीव जालें की नेक्स्ट लायफांत हे कितें यंत्र मेळ्ळें आसा परत आमकां मेळूं शकतले कृष्णान दयेन हे आमी गॅरंटी करूं शकतात आनी आमी खंयचे हाजेन आमकां बिवेल्डर जावका म्हणना आसा हांगा हे जगतान बी आमी खुशीन उरूं शकतात आमी लास्ट वीक अति सुंदर जावन गौर पौर्णिमा सेलिब्रेट केले हे वटू कितले ब्लिसफुल दिता कितले सोलांक खाण आमी इस्कॉन म्हळ्यार मुवमेंटान कितले लोकांक आमी हे केले तशीच कार्तिक म्हयन्यान ते आमी प्रयत्न करतात की कितले लोकांक आनी तांणी कोणाक सुकृती जागल्ली आसा एक स्पार्क जावका तो इमिडिएटली घेता आणि हे लास्ट श्लोक अति इम्पॉर्टंट श्लोक आहे भोक्तारम यज्ञ तपसा सर्व लोक महेश्वरम सुहृदम सर्वभूतानां ज्ञात्वाम शांती रुच्यति हे हातू भितरचे फायनल मेसेज कसले कृष्णाले की a person in full consciousness of me knowing me to be the ultimate benefactor of all the sacrifices and austerity, the supreme lord of all the planet and the demigod and the benefactor and the well-wisher of all the living entities attain peace. हे अति important आम सर्व लोक महेश्वर हे भोगता एन्जॉय करतलो कोण आपण म्हण कृष्ण सांगता कसले एन्जॉय करतो यज्ञ आणि तपस्या आमगेल म्हण की एन्जॉय करना आमी ऑस्टिनिटी कृष्णा कसा होका खाली भाव जावका आणि प्रेम जावका भाव प्रेमाक एकटे पावल नंतर भरत महाराजान आमी इमिडिएटली आमी कृष्ण लोकाक वच्चाक एलिजिबल ताजे बदला आणि तो कसं सांगते कसं आता सर्व लोक महेश्वर कितले लोक आमकां अंडरस्टँड असा ते सर्व लोकांचे ईश्वरने महाईश्वर महाईश्वर आपण प्रत्येक जीव जंतू सगळ्याला आपण स्वामी तांगेले सगळ्यांक तांगेले प्रोटेक्ट करतलो म्हळ्यार तांकां पालन करून व्हरतलो आनी तांगेले वेल विशर अशें ताका आमी आदी गुरू म्हणले आसा प्रत्येक नॉलेज कितें आसा कृष्णाला येता आसा आनी ताका जगत पिता म्हणलो आसा एक मस्त पिता किंता एक जगत पिताक आमी वर्शीप करचे मस्त इम्पॉर्टंट हे अशी ह्या श्लोकांत आमी अंडरस्टँड करता अशी सुंदर जावन प्रभुपादान एज इट इज दिवना परपोर्टांत तुम्ही लोकांना ऐकिला श्लोका बद्दल परपोर्ट बद्दल प्रत्येक हाजे पहिले स्पीकरान एक्सप्लेन केले आसा सो फायनली हे आमगेले ज्युएल आमी अंडरस्टँड केले वोट फॉर द पीस कशी आमी वोट फॉर द पीस ओनली व्हेन वी गो टू द सरेंडर मोड and with the Krishna consciousness then आम्ही पाहू शकतात हे पीस हे एक शांतीक आम्ही हे पाहू शकतात आणि आम्ही हायेस्ट गोल बी आम्ही अटेन करू शकतात आणि थोडे श्लोक हातूंत घाला की हे श्लोक रिसाइट करच्याक मेमोराइज करच्याक अति उत्तम हे सांगून हांव मागले वाणीक विराम दिता आठ जाल्ले आसा थँक्यू सो मच थोडे इतल्यानी हे सांगची इच्छा असले जाल्यार टाइम कन्स्टेंटान सांगला सो थँक्यू मुरलीचरण प्रभू आणि कोंकणी भागवत पुराण मॅनेजमेंटाका की एक अवकाश दिल्ल्याका सुमार इतले कडेन एंगेज जाल मी ते आमकां रेग्युलर क्लास अटेंड जावचे जाता ना जाल्यार आमी प्रयत्न करते आसता थँक्यू सो मच हरे कृष्णा हरे कृष्णा धन्यवाद प्रभूजी चंद्रकांत तुम्ही आयचे सेशन भगवद्गीता चॅप्टर 5 कर्मयोग ऍक्शन इन कृष्ण कॉन्शियसनेस चंद्रकांत तुम्ही समरी दिलेली असा कोणाक कसले प्रश्न असल्यार ताने विचारिता हरे कृष्ण प्रभूजी तुम्ही सांगल्या वर्क आणि रिनाउन्स ಬಗ್ಗೆ सांगले तुम्ही हरे कृष्ण माता
हरे कृष्ण प्रभूजी. तुम्ही वर्क आणि रिनाउन्स ಬಗ್ಗೆ सांगले ना. ऍक्च्युअली आम्ही कसं कर्म आमगेल कर्तव्य म्हणून कोरका जाल्यार तांतू कसं आसक्ती आसना जे फलापेक्षा आसनाचे म्हणून जाल्यार तसे आमगेल तसं सामान्य जनाक ते फलापेक्षा आसचीच न्हू प्रभूजी. कसं करताना एक गोल असं लायक इवन चेडूंक वाजू बसल्यार समेत तांकां अबव 95 अबव मार्क काडका म्हणल्यार एक इच्छा असता. कसन कर्म करताना ताची फलापेक्षा आसचीच थोडे ना थोडेपणी असता. तांतू ताकून कशी भायर येवचें जाता ह्या मेटिरियल वर्ल्डाक कशी साध्य इलेवेटेड सोल तांकां साध्य आसा पुरो आमगेल तसं सामान्य जनाक कशी साध्य जाता. थँक्यू माताजी. वंडरफुल क्वेश्चन आणि अति गूढ क्वेश्चन विचारले असं तुम्ही. हांव सांगच्याक इच्छपटिता प्रोबेबली इट मेक सेन्स. सो आमी कृष्ण हांगा आमी थोडे बॅकग्राऊंड पळयल्यार अर्जुनाक कितें सांगता आसा कृष्ण की तूं कर्म कर. अर्जुन कितें म्हणटा ना आपूण कर्म करना आपूण भीक मागून जीवन करता आपूण तीर्थ हे कितें म्हणटा भिक्षाटन जीवन करता हे नाका म्हाका. इतलो लोकांक मार घेवन पाप वर्ण संकर शेवटू दिता कृष्ण अर्जुन तत्व दिता. तेन्ना कृष्ण म्हणटा हे कर्म कितें आसा आमगेले आमी कर्म करका. कर्म करचे शक्ती कशी आमी हे आमगेले फोकस कसं उरका की कृष्ण आमगेले फोकस उरका. आमकां नॉर्मल मनशां म्हणके आमकांय भूक लागता आमकांय खावपाशी दिसता जाल्यार आमी कितें करता खावचे पयले हांव सांगला तशी आमी कृष्णाक ऑफर केलें कृष्ण कसले खायना. तशीच आमी खंयचे एक चरडांक शिक्षण आसा हे भौतीक शिक्षण जावकच भौतीक शिक्षण जायनाशी इट इज व्हेरी डिफिकल्ट. आमगेले कृष्णा कॉन्शियस म्हणजे इस्कॉनांत आमी पळोवंक शकतात हे टू नॉलेज कित्याक आमी यंग जनरेशन बी कित्याक अटॅच आसा आनी वर्ल्ड वायड म्हळ्यार कोणा कडेन पाश्चात्य नॉलेज आसा तांणी कशी इन्क्लायन जाली कित्याक इन्क्लायन जाली की म्हळ्यार प्रभुपादान कितें मॅसेज दिल्ली आसा हातूंत ताणें वर्क करा फ्रूट बी घेया. फ्रूट घेवन आमी फ्रूट कितें आसा आयल कृष्णाक दिल कुडले कृष्ण घेवन वतना ते फ्रूट. कृष्ण कितें करतात जाल्यार आमी कितें करतात चेडवांक अभ्यास कर हे कर ते सांगतीक आमी थोडेसले मॉरल बी तांकां दिवका. मॉरल कशी दिवका तांकां की कृष्णाल नांव घेवका कृष्णाल स्थान चेडू उरल्यार तांकां कृष्णा स्टोरी तांकां क्लियर कट करका. आमगेले जनरेशनान कशी आसा आजकाल की खंयचे एक भायले भौतीक मनशाक वचून विचारल्यार कोण देव म्हणा ताका वतना. आमी दामोदर म्हयन्यांत वचून म्हळ्यार तांकां 33 कोण शिवाक पूज करता कोण गणपतीक पूज करता कोण आवाक पूज करता वरुण इंद्र वायू अशी विंगविंगड लोकांक विंगविंगड लोक पूज करता. भूत दाखोवलो आमगेले मंगळूर सायडा गेल्यार सो विंगविंगड कोणाकी कन्सेप्ट क्लियर ना. कशी कन्सेप्ट क्लियर ना कित्याक म्हळ्यार कोणाकी गोत्त ना ताजे बद्दल की कोण परमपिता कोण आनी हे प्रत्येक चलयतलो कोण ते कॉन्शियसनेस आमी चेडवाला हातू हाडल्यार तांगेले कितें स्टडी कितें आसा तेय हायस्ट लेवला वता नो डाउट तांतू भितर. आनी आतां आमी भागवत पुराण कोंकणीत कितलो अति सुंदर जावन पुरा एक एवरी एकादशीक कंप्लीट भगवत गीते कितें रिसायट करतात. सो चेडू कितले क्विकली रिसायट करतात पण आमी अंडरस्टँड. सो आमी तांगेले हातू भितर ते एक हे घालका की म्हळ्यार तूं खंयचे कार्य कर ताजे पुरा रिजल्ट कितें आसा आपूण येवजील म्हणकी जावका म्हणली एक कन्सेप्ट तागेले माथ्यांतल्यान आमी काडका. आमी खंयचे एक कार्य करचे आमी कसले जावका म्हण कृष्णय म्हणना की तूं कार्य करनाशी रिनाउन्स जावन बस म्हण हे संन्यास योगान तेच म्हणते आसा कृष्ण. कार्य कसले वर्क कर वर्का भितर तूं कृष्णाक मदी दवन कर. कृष्णाक एक लॅपटॉपर एक ऑफिसान काम करचे उरल्यार एक कृष्णाक एक ग्रॅटिट्यूड थँक्स ऑफ ग्रॅटिट्यूड सांगून काम स्टार्ट केल्यार एक कृष्ण कॉन्शियस जाले. काम तेच खंयचे चेंज ना जाल्यार ताका आमी कसले ताजे विजन चेंज जाले आनी ताजेचे कितें रिएक्शन कितें रिजल्ट कितें आसा ते कृष्ण कॉन्शियस जाले. वर्क सेम प्रभुपादान बी खंयचे एक कार्य भायर वचून कार्य केले फंड वट्ट केले फंड वट्ट कर कितें केले प्रभुपादान आपणाले एन्जॉयमेंट केले ना आपणाले आमगेले इंडियान इतले भगवान आसत इतले सोशल हे आसत तांणी तांगेले एक सृष्टी कर घेना ताजेच्यान कसं केलं तांगेले ब्रांचेस कितें आसा होड जाते वते आसा जाल्यार तो मनुष्य केन्ना ते कोलॅप्स जाता. हांव सांगच्याक इच्छा करना हे सांगचे बी करेक्ट न्ही. आमी खंयची एक स्पिरिच्युअल ऑर्गनायझेशन घे इंडियांत तो मनुष्य उरू पर्यंत तो स्पिरिच्युअल ऑर्गनायझेशन हायस्ट लेवलाक केन्ना तो मनुष्य गेलो सोड वचकाचे प्रत्येक मनशा वचकाचे इमिडिएटली ते कोलॅप्स म्हळ्यार हो तो पयशाक नाना नमनी येवन बसून घेवना
पूण तूं डिस्टर्ब जावन वता अशें. सो प्रभुपादल मर्सींत आमी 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 आमकां एक प्रथा दाखयला ताणें की आमी वर्क करता 100%. आनी महाजनांत 8 की 9 महाजन की तसो ग्रस्त असत. ग्रस्त असत म्हळ्यार प्रत्येक कार्य केला ताणें जाल्यार तातूंत भितर आमी ते कार्याचे रिजल्ट्स कितें आसा ते आमी सदुपयोगाक ऑफर का, आमी वायट कार्याक आमी ऑफर न्ही. पयशे आयले कुठले मनुष्याल बुद्धी कितें आसा भ्रमण जावन वता. सो ते बुद्धी भ्रमण जायनाशी उरका म्हळ्यार आमी कृष्णा संगती कनेक्ट उरल्यार ती बुद्धी भ्रमण जायना. कृष्णा संगती कनेक्ट उरका म्हळ्यार कृष्णाले सेवक कितें आसा तांगेले संगती असोसिएशन म्हळ्यार डिवोटी असोसिएशन उरका ते इम्पॉर्टंट. आनी तदनंतर कितें जावका सर्वीस एटिट्यूड उरका. आमी प्रत्येक आमी कार्य आमगेले करू, कार्य जाल्या नंतर आमगेले फ्री टायम केन्ना उरता तेन्ना आमी सर्वीस मोडार उरता. सर्वीस मोडार म्हळ्यार कशी डिवोटी सर्वीस म्हणून प्रत्येक कडेन आयचे तारीखेन प्रत्येक कडेन आपल्या ऑनलायनार आमी एवरीडे आयकतात कृष्णा बद्दल. हे एक सर्वीसच आनी तातूंत आमकां अटॅचमेंट येता, कोणाल बद्दल अटॅचमेंट येता कृष्णा बद्दल. सो आमी हे एटिट्यूड घालून घेतल्यार माताजी आमी संन्यासीकिंत आमी जास्त रिनाउन्स जावीत. आनी संन्यासीकिंत महाजन सांगले महाजना पंथ म्हळ्यार महाजनाक कृष्ण कोण म्हण गोत आसा. तातूंत भितर 8 की 9 महाजन कितें आसत आनी ग्रस्त आसत. सो ग्रस्तान भितर उरून बी आमी ते अचीव करत. खाली आमी कृष्णाक घेवन येवंक आमगे लायफांत, देन एवरीथिंग इज परफेक्ट. होप माताजी म्हागेले आन्सर म्हळ्यार एक्सेप्टेबल आसा. म्हाका कळ्ळी इतलें नॉलेजा प्रकार सांगच्याक प्रयत्न केलो माताजी. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. धन्यवाद. हरे कृष्ण. आणि कोणाक तरी कसं प्रश्न आसा जाल्यार सांगिता विचारिता प्रभुजी का. तांगेले रियलायझेशन बी सांगचे हाडना प्रभू. आमी शिकते आसत, आमकां काय कंप्लीट नॉलेज ना. कोणाक खंयचे एक विंगड रियलायझेशन आसा 5th चॅप्टर बद्दल, वी आर व्हेरी हॅपी टू हियर. एंड देन लायक नो सम अदर पॉइंट्स इफ एनीबडी वॉन्टेड टू शेअर, कोणाक सांगची इच्छा आसल्यार ते सांगू. आनी थोडे हांव सांगचे चूक आसल्यार म्हाका प्लीज करेक्ट बी करूं शकता, कित्याक म्हळ्यार अल्प बुद्धी अल्प नॉलेज आमी वाचले तितल्यांत दाखोवच्याक प्रयत्न करते आसत. सो खंयची एक त्रुटी आसल्यार ते 100% म्हागेले मिस्टेक. आनी खंयचे एक एप्रिशिएशन आसल्यार आमगेले गुरू तांगेले शिक्षा गुरू दिक्षा गुरू कडच्यान कितें नॉलेज आयलें आसा, प्रभुपादा कडच्यान नॉलेज कितें आसा तातूंत वाचून तातूंतल्यान अंडरस्टँड करणं एक सांगच्याक प्रयत्न करते आसत. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. धन्यवाद प्रभुजी. एक आज समरी सांगची मला टाइम जाता आसा. सो जस्ट एक पॉइंट ऍड करता माताजी क्वेश्चनाक. म्हळ्यार आमकां राधेश्याम प्रभुजीन सांगचे आशिल्लें म्हळ्यार इवन इन कॉलेज डेज तुमी आमगे स्टडी केल्यारच इट वॉज अ काइंड ऑफ प्रिचिंग. बिकॉज आमी स्टडी करून आमी बरे मार्क्स हाडल्यार आनी आमी कृष्णाक मदीं दवरल्यार बाकी लोक आमगेले पळोवन तांणी शिकता आशिल्ले की म्हळ्यार तो भक्ती करता आसा बट कॉलेजान दवरे तो फर्स्ट सेकंडार अशें. इवन राधेश्याम प्रभू सेट एज एग्जाम्पल बाय हिमसेल्फ दॅट तांणी IIT गोल्ड मेडलिस्ट जावन घेवन तांणी भक्तींत आयले. सो बाय सेटिंग म्हळ्यार तांणी मटेरियली बरें तांगेर कसं यूज आसा तांणी स्पिरिच्युअलिटीन यूज केले. सो इट्स अ युक्त वैराग्य तांणी सांगता आशिल्लें आमकां. तांणी एक पॉइंट दिला आमकां की आमी स्टुडंट आसतना आमगे लायफांत आमी एक अशी तांकां एक स्टडी स्टायल केल्ले की म्हळ्यार मॉर्निंग फॉर कृष्णा इवनिंग फॉर स्टडीज. सो आमी तशें फॉलो करून आमकां ते आमकां वॉयस डे तांणी मार्गदर्शन दिता आशिल्ले. इवन सेटिंग बाय हिज ओन एग्जाम्पल हिज ग्रेस राधेश्याम प्रभुजी तांणी वर्ल्ड वायड प्रिचिंग करताची. सो नॉन स्टॉप प्रिचर. सो आनी कसं कोणाकडे प्रश्न म्हणजे जाल्यार प्रभुजी एक थोडे अनाउन्समेंट्स